बाबा भयणीनो सर्वेस्पर म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणें ना म्हणटा किर्तनकार. पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता, शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्यान हो जीव दिता, आपल्या नांवा खातीर म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. जेजू जावन आसा बरो गवळी आनी ह्या बऱ्या गवळ्या विशयांत आज आमी नियाळ करता. ह्या बऱ्या गवळ्या कडेन आज आमी मागता. ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हातांत आमकां आज आमी घालता. हो बरो गवळी म्हजी आनी तुमची जतन घेता. बरो बरो गवळी आमचे विशयान चिंता, आमच्या कुटुंबाचो संरक्षण दिता, आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमकां आत्मीक बळ दिता, आमचे कंद बेजाराय तो पयस करता, आमचे गाय तो गूण करता, ताका वकात लायता, कश्टांतले आमकां तो राखता, रात आनी दीस आमचे दोळो दवरता म्हणटा पवित्र पुस्तक. आनी ह्या बऱ्या गवळ्याक हाल हो एक घंटो आमी करसया आनी तसो आदार मागया आमचे खातीर, कुटुंबा खातीर. आज आमी राष्ट्रा खातीर विशेश जावन मागोवंक आसा. चुनाव आज सावन सुरू जाला आमी जाणा आनी हो चुनाव मुखल्या साबार दिसांनी चलोवंक आसतलो. आमच्या ह्या चुनावांत बरे प्रतिनिधी विसोवंक येवंक जाय. ताचे खातीर आमी विशेश रितीन बऱ्या गवळ्या जेजू कडेन आमी मागोवंक जाय. कित्याक आमची जतन घेवचे गवळी आमकां कशें आत्मी गवळी आसा तशेंच आमचे सरकार रितीन आमचे ते गवळी जावन आसात ते आमकां गिळचें तसलें न्हय, आमचे आमकां राखून उरचें तसलें. बरें गवळी, बरें सरकार, बरो बरें मनीस मिसोवन येवं दीत म्हूण मागया. आमी मागया प्रत्येक तरान पावसा खातीर मागचें. उदक सुकलां, बांयो सुकल्यात, तळी सुकल्यांत. आज उदकाचो तत्वार सगळ्यांनी दिसून येता. उदका खातीर बोब मारतात, थोडे कडेन कांयच ना उदक. आनी आमी सगळ्यांनी आज बरो पावस येवच्या खातीर आमी मागजय. बरो पावस येवन लोकांक पिवचें उदक मेळोवन दी आनी सुकून गेल्ली धरण ती तण जावं दी म्हूण मागया. मागीर आमी प्रत्येक तरान देव आपणे जायतार पुरवां आनी पाप सेवान आमकां विशेश रितीन ह्या देवपणाच्या आयताराक विशेश संदेश दिला आनी देवपणा खातीर मागोवंक उलो दिला. आजकाल आपूण उणी जाल्यांत, याजक उणी जाल्यात, धार्मिकां उणी जाल्यांत आनी आमकां पवित्र सभेंत तांची मस्त गरज आसा. आज आमकां कितलोसो लोक आसा आज खंय तर जायते कडेन याजक नात, मीस पेटोवचे तितले याजक नात आज. आनी त्या देखून आमी देवपणा खातीर विशेश रितीन ह्या आराधना वेळार मागया, दिंबेर पडया, उंड्या परसच्या बऱ्या गवळ्या जेजूक आमचे मदें आपोवया आनी आमकां आज त्या बऱ्या गवळ्याक आमी समर्पण दिवया. बऱ्या गवळ्या आराधन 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 आराधन. सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिसता निरंतरी. सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिसता निरंतरी. सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिसता निरंतरी. सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिसता तरणेत नासल्या जाग्यारी तरणेत नासल्या जाग्यारी तरणेत नासल्या जाग्यारी तरणेत नासल्या जाग्यारी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय तरणेत नासल्या जाग्यारी तरणेत नासल्या जाग्यारी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय नितळ उदकाचे बागले नितळ उदकाचे बागले नितळ उदकाचे बागले री नितळ उदकाचे बागले सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय तूं सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिश्ट आसा निरंतरी सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिश्ट आसा निरंतरी. सोम्या जेजू बऱ्या गवळ्या म्हज्या मोगळा सोम्या तूं म्हजो गवळी म्हजे रात आनी दिश्ट निरंतरी दिश्ट दवरताय म्हजो इतलो मोग करताय म्हाका इतलो सांबाळटाय म्हजी इतली जतन घेताय. सोम्या तुज्या पासलेंत तुज्या त्या वेंगेंत सोम्या जेजू हांव इतलो भद्र हांव इतलो संतोषभरीत हांव इतलो समाधानान आसा. सोम्या जेजू कितेंच भंय म्हजे थंय ना कित्याक तूं म्हाका एका गवळ्या भशेन उखलताय एका गवळ्यान शेळयेक कांद्यार दवरले बरी कांद्यार दवरताय एका शेळयेक गाय तशी ते गूण तेल लावन गूण केल्ले बरी म्हाका तुजे गाय गूण करताय म्हाका तूं उमो दिताय म्हाका तुमचेर मोग वताय. सोम्या असल्या मोगांत हांव वाडोवन आसा तुज्या पासलेंत हांव निरंतरी सोम्या जेजू हांव संतोश भोगून आसा. सोम्या जेजू हांव तुजेर विश्वास दवरतां म्हाका आज तुज्या हातान घालता बरो गवडी जावन नितळ उदका बगलेन तूं म्हाका व्हरतलो म्हूण हांव जाणा नितळ सोरो दितय म्हूण हांव जाणा. सोम्या तुज्या सांगता आसल्यार म्हाका कांय उणें जावचें ना म्हूण हांव जाणा खंयच्याच वायट सत्य काय हांव बली जायना म्हूण हांव जाणा खंयच्याच वायट ओडण्याक हांव बली जावचो ना म्हूण हांव जाणा खंयच्याच वायट जिविताचे निर्धार घेवंक हांव शकतलो म्हूण हांव जाणा कित्याक सोम्या तूं म्हजे सांगता आसाय बरो गवळी जावन म्हजी जतन घेताय बेनांतल्या वाटेर म्हाका सलय जेजू सताच्या वाटेर म्हाका सलय जेजू. सोम्या तूं म्हजी मोकली जिविताची वाट तूं व्हर म्हाका सांबाळ हांव तुज्या हातान म्हाका आज समर्पितां. सोम्या जेजू बऱ्या गवळ्या हांव म्हाका आज तुका समर्पितां हांव तुका आराधन करतां. बेनातलेले ते वाटेरी बेनातलेले ते वाटेरी बेनातलेले ते वाटेरी बेनातलेले ते वाटेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय बेनातलेले ते वाटेरी बेनातलेले ते वाटेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय, सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. सतानितीचे सावळेरी, सतानितीचे सावळेरी, सतानितीचे सावळेरी, सतानितीचे सावळेरी. सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय, सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. तूं सोम्या म्हजो गोळे, तुजी दया दिश्ट आसा निरंतरी. तूं सोम्या म्हजो गोळे, तुजी दया दिश्ट आसा निरंतरी. तूं सोम्या म्हजो गोळे, तुजी दया दिश्ट आसा निरंतरी. तूं सोम्या म्हजो गोळी, तूं सोम्या म्हजो गोळी. Hallelujah, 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 भूषण भाव भयणीनो, इकडी बोर बऱ्या गवल्या जेजूचें सांगातपण आमी भोगया. परसू थोड्यांनी तुमी टी व्ही नायनाचेर पळयलां हांव पुरो वा खंयच्या पेपराचेर उत्तर कर्नाटक कडेन एका बोकऱ्यांच्या हिंडाक तोळा म्हणटा आमी म्हणटा ताणें धाड घाली तांणी बोलप्यांनी आनी ह्या बोलप्यांनी धाड घाल्ल्या वेळार सुमार 26 बोकरे मरण पावले थंयसर. तांकां जिविशी मारले तांणी. बोकऱ्यां सोरून जे आसले ते बियान धांवले. 26 बोकरे त्या बोलप्यांनी बकऱ्यांक जिवेशी मारले. परस आदल्या हप्त्यांत मस्त नश्ट जालो त्या दनयाक. भाव भयणीनो, आज आमी ह्या संवसारांत सोम्याचे बोकरे आमी शेळयो ताच्यो आनी आमी ह्या संवसारांत आसा. आमच्या भोंवतणी जायते बोलपे आसात, वायट आनी खोटेपणाचे बोलपे आमकां वायट ओडण्यांक ओडटले बोलपे, वायट आशा दाखोवन वाट सुकयतले बोलपे, संवसाराची आशा दाखयतले बोलपे, एकामेका राग आनी द्वेशान आमकां जियोवंक करतले बोलपे, आमचें जिवीत विवाड करतले, आमचें कुटाम लगड करतले असले बोलपे आमचे भोंवतणी आसात. आनी आमी जागृत रावचय. आमकां असल्या बोलप्यांत राखूंक जेजू आसा आनी त्या सोम्या कडेन आमी मागजय. जेजू बरो गवळी आसतना आमी त्या बऱ्या गवळ्याच्या सांगातपणांत आसचे. त्या बऱ्या गवळ्याच्या हिंडांत आमी भायर वेचें न्हय, शिंपडोन पडचें न्हय. आमी ताजे सांगता आसचे, ताज्या दोळ्यां दिश्टी भितर आसचे. कित्याक तो आमकां राखता, तो आमचेर दोळो दवरता, आमची जतन घेता. किर्तनगार म्हणटा त्या पत्रांनी, काळजां खळक्या पलक्यांत हांव सलान तरी कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सगळें आसाय. काळक्या पलक्यांत हांव सलान तरी हांव कसलेंच वायट भियेना, कित्याक तूं म्हजे सगळें आसाय. तुजो दांडो आनी तुजें भेत म्हाका धैर्य दितात. सोम्या तें आसा तो कुरपेसो सक्तेसो दांडो, आनी हो दांडो आसता आमचेर खंयचेच बल्पे म्हजेर अटॅक करचे नात, कित्याक जेजू म्हजे सवें आसा. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. परत म्हणटा किर्तनगार, म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार तूं म्हाका मेज म्हणटाय, म्हजें माथें तेलान मागताय, म्हजें पात्र बरोवन वता. पळया म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार मेज म्हणटाय म्हाका, दादोशी जे देव म्हाका दिता. दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार कितेंच दुस्मानाक कांय करूंक जाय इतल्या रितीन सोमी म्हजी जतन घेता म्हणटा किर्तनगार. आनी म्हजें माथें तेलान मागताय, म्हजें पात्र बरोवन गोमता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग खरेंच सांगात दितली, आनी सर्वेस्परच्या घरांत हांव सदांकाळ रावतलो. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. पावी न्हिणो कितली आमी भागी पळया. आमी सर्वेस्परच्या हाजीरपणान आसतना मोग आनी दया खरेंच तो आमचे थंय वाळयता. आमकां कांयच उणें करिना, आमच्या जिवितांत कांय उणेपण आमकां भोगनाशें तो पळयता. सर्वेस्परच्या घरांत हांव सदांकाळ रावतलो. आमी देवाच्या घरांत आमी तो संतोश भोगया. ह्या खातीर हो बरो गवळी आमची जतन घेता. त्या बर त्या गवळ्याक आमी सक्कड आमी हरसया, ताका आमी अर्गां होगलाप दिवया. तुमची साप अर्गां आनी ओगलाप तुका बऱ्या गवळ्या, अर्गां आनी होगलाप तुका बऱ्या गवळ्या. सोम्या जेजू तूं आमचो गवळी जावन आसाय देखून, सोम्या जेजू बरो गवळी जावन तूं आमचो मोग करताय देखून, सोम्या जेजू बरो गवळी जावन शेड्यांचो पोस करताय देखून, सोम्या जेजू बरो गवळी जावन तुज्या शेळयांक तूं राखताय देखून, सोम्या जेजू बऱ्या गवळ्या तुज्या शेळयांची जतन घेताय देखून, सोम्या जेजू बरो गवळी जावन तुज्या शेळयांक सांगात दवरताय देखून, सोम्या जेजू बरो गवळी जावन पिडे सरल्यांक तूं वकात दिताय देखून, सोम्या जेजू बरो गवळी जावन सुकून गेल्ल्या शेळयांक तूं सोदून वेताय देखून, सोम्या जेजू बरो गवळी जावन पिवंक नितळ उदक तूं दिताय देखून, सोम्या जेजू बरो बऱ्या गवळ्या पासवो सरो आमकां दिताय देखून, सोम्या जेजू बऱ्या गवळ्या दुस्मनांत आमकां राखताय देखून, सोम्या जेजू बऱ्या गवळ्या उजवाडाच्या वाटेन आमकां चलयताय देखून, सोम्या जेजू बऱ्या गवळ्या तूं वाट सत आनी जिवीत जावन आसाय देखून, सोम्या जेजू बऱ्या गवळ्या तूं बकऱ्यांच्या गोट्याचें दार जावन आसाय देखून, सोम्या जेजू तूं बऱ्या गवळ्या तूं दाखवल आनी आमी तुजे पाटे जावन आसा देखून, सोम्या जेजू बऱ्या गवळ्या कुरपे वयर कुरपा आमचे थंय वताय देखून, सोम्या जेजू बऱ्या गवळ्या आमची सर पातकां तूं बक्षिताय देखून, सोम्या जेजू बऱ्या गवळ्या आमचे पासून बापा लागीं निरंतर विनंती करताय देखून, सोम्या जेजू बऱ्या गवळ्या तूं बळ्या आनी कलत्या काळजसो देखून, सोम्या जेजू बऱ्या गवळ्या तुज्या आमलेक रक्तान आमकां आमची पातकां धुवन काडताय देखून सोम्यान जेजू बऱ्या गवळ्या समाधानाच्या वाटेर आमकां तो चलयताय देखून सोम्यान जेजू बऱ्या गवळ्या तूं इमानुएल सदां आमचे संगता आसाय देखून सोम्यान जेजू बऱ्या गवळ्या तूं ह्या पवित्र साक्रामेंतांत कुडी आत्मे सुमेत आदार आसाय देखून सोम्यान जेजू बऱ्या गवळ्या तूं ह्या पवित्र साक्रामेंतांत आमची सगळ्यांची मागणी आयकताय देखून सोम्यान जेजू बऱ्या गवळ्या आमी रडताना आमची दुकां पुसताय देखून सोम्यान जेजू बऱ्या गवळ्या देंवसाराच्या सर्व ताळण्यांत तूं आमकां राखताय देखून सोम्यान जेजू बऱ्या गवळ्या आमच्या कश्टांतल्या आमकां निवारताय देखून सोम्यान जेजू निरंतर आमकां तुजो सांगात दिताय देखून सोम्यान जेजू बऱ्या गवळ्या आमी भियेल्ल्या वेळार आमकां तूं धैर्य दिताय देखून ह्या सोम्याक मेरगां दिव्या सकट गितां आसुवें जेजूची स्तुती करया बऱ्या गवळ्याची आमी संतोश पावया. आमच्या आमकां गवळी आसा, आमी भिवची गरज ना. हर एकले आमी शबीत आसा. कितलेय कश्ट येवं दीत, कितली पिडाशरा येवं दी, कितली आरवारां येवं दी, कितली सलबणी येवं दी, कितली निराशा येवं दी, कितली दुस्मान आमचे भोंवतणी आसूं दी, आमी भिवची गरज ना. कित्याक जेजू बरो गवळी आमचेर दोळो दवरता, ताचे बेत आनी तसो दांडो आमकां घेवन आमकां रक्षण दिता. त्या देखून आमी ताचे संतोश पावया, ताका अर्गांनी स्तुती होगलाप दिवया. सर्वेस्पुराचे घरी सदां काळजी येता, तो म्हजो गोळी कितेंच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पुराचे घरी सदां काळजी येता, तो म्हजो गोळी कितेंच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पुराचे घरी सदां काळजी येता, तो म्हजो गोळी कितेंच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पुराचे घरी सदां काळजी येता, तो म्हजो गोळी कितेंच म्हाका उणें ना. प्रशांत उदका सरशी म्हाका तो आपोवन व्हरता, पासवो सोरो मेळटा थंय विशेव म्हाका दिता. सर्वेस्पुराचे घरी सदां काळजी येता, तो म्हजो गोळी कितेंच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पुराचे घरी सदां काळजी येता, तो म्हजो गोळी कितेंच म्हाका उणें ना. कितेंच म्हाका उणें ना, कितेंच म्हाका उणें ना. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्घा तुका सुम्या जेजू, होगळा तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. देवाचें उतर आतां आयकूंक वता. सोमींच आपल्या उतरांनी आमचे लागीं तो उलयता. कशें आमचें तें तसो मोग आसा, कशें आमचे विशयान तो चिंता, कशें आमचे विशयान दीस रात आमची तो निगा घेता, कशें आमकां तो सांबाळटा. ताज्याच उतरांनी तो सांगता, इजेकेल प्रावदे मारिपात आमकां ती रक्षणेचीं उतरां, आमकां धैर्य दिवचीं उतरां, आमकां समाधान आनी मोती संतोश दिवचीं उतरां, खंय बेजारांतल्यान भरवंसो दिवचीं उतरां, भियेल्ल्यांक धैर्य दिवचीं उतरां, दुखेस्तां बुजावण दिवचीं उतरां सोम्याचें आमी आयकया. पवित्र कृपेन आमी उतरां जतनेन आतां आयकुया. एजेकेल प्रवादीच्या पुस्तकान तें आसा, अध्याय 30 आनी 4 वाक्य 11 जावन. कित्याक सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून वेतलो आनी तांची जतनाय घेतलो. जशें एक गवळी आपल्या हिंडाचे बकरे शिंपडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता, तशें हांव तांची जतनाय घेतलो. कुपांच्या आनी अंधकाराच्या दिसा शिंपडले त्या सगळ्या जाग्यांत हांव तांकां निवारतलो. हांव तांकां राष्ट्रां मदले भायर काडटलो, परक्या देशांतले हांव तांकां एकठांय करतलो आनी तांच्या काश्या देशांत परतून हाडटलो. इस्रायलाच्या दोंगराचेर पालक्यांनी आनी देशाच्या सगळ्या वस्तेच्या जाग्याचेर हांव तांकां सरयतलो. बऱ्या सरोवान हांव तांकां पोसतलो आनी इस्रायलाचे दोंगर तांच्या सरोवाची सुवात जातली. थंय बऱ्या सरोवाचे सुवातेर ते विशव घेतले आनी इस्रायलाच्या दोंगरांचेर पुश्टी सरोव तांकां मेळटलो. हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सरयतलो आनी हांवूच तांकां विशव दितलो. उलयता तो सर्वेस्पोर देव. सांडलेल्यांक हांव सोदतलो, वाट सुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो, गायेल्ल्याचे गाय बांदतलो आनी पिडेस्तांक घट करतलो. घट आसल्यांचेर दोळो दवरतलो आनी हांव तांकां न्यायनीत अंतरसून पोसतलो. देवाचें उतर हें, देवाचें वडपकार. बसया भाव भयणीनो, एक ल्हानसो नियाळ ह्या उतराचेर आमी करया. फाटल्या दिसांनी, कालच्या परच्या दिसांनी आमी न्यूज आयकून आसा, यूट्यूब जावं दी, टी व्ही जावं दी, ह्या वॉट्सॅपाचेर जावं दी, जायते आमी थोडे खबरो ह्या दिसांनी पळोवन आसा. चुनावाचे दीस सगळ्यांक आमकां थोड्यांक इंट्रस्ट आसा आनी ह्या दिसांनी हांव आयकून आसलो, पळोवन आसलो, काँग्रेस पार्टीन वा इंडिया गठबंधनान या बी जे पी पार्टीन तांचे मॅनिफेस्टो तो परगट केलो आनी ताचेर मस्त भासावण्यो आसल्ल्यो. भायर मनशांक इतले लाख तांच्या एकावंटाक पडटले, तरणाट्यांक इतले पयशे मेळटले आनी कोण काम करता रयतांक इतले रीण पारीक माफी जातलें, अशें विविध रितीन मॅनिफेस्टो मस्त भासावण्यो, गॅरंटी वयर गॅरंटी. आतां ह्या दिसांनी गॅरंटी दोनी, B J P guarantee, Modi guarantee आनी बी जे पी न्हय, तशेंच हांगासर काँग्रेस इंडिया गॅरंटी म्हूण दोनी पार्टीच्यो गॅरंटी. भाव भयणीनो, मस्त गॅरंटी राजकीय पार्टी दितात आनी आमकां तें आयकत आसतना आमकां भोवशा थोड्यांक आमकां संतोश भोगता, इतलें सरकार आमकां दितात गी, दोनी पार्टी आमकां सरकार इतलें बसयतात, खंयची पार्टी सत सांगता, खंयची पार्टी फट सांगता गुत्तुना, तें आमकां गुत्तुना हें राजकीय. पूण भासावण्यो आयकतना आमकां खोशी जाता एका रितीन, इतलें पुरो आसा म्हणून. भाव भयणीनो, ही मनशाची गॅरंटी, पूण मनशाची गॅरंटी कितली सत, कितली मेळटा, कितली जारी जाता हें भोवशा आमच्या फाटल्या साबार वर्सांच्या जिवनांत आमी पळयलां. पूण आज आमकां देव गॅरंटी दिता. देवाच्यो गॅरंटी आमी आयकल्यो आतां इजेकेल प्रवादी मारिपात. आनी ह्यो अपुरबायेच्यो गॅरंटी देवान दिल्ल्यो. आनी ह्या गॅरंटीनी अरयेकांती कितें देव सांगता तें फटतो सांगना. हर एका गॅरंटीनी थंयसर मनशाक एक भरवंसो आसा. हर एका गॅरंटीनी देव आमचे सगळें आसा म्हणल्यार आमकां तो सांगता. आपूण कितें सांगता मात न्ही, तें सांगिल्लें करून दाखयता म्हणलें देव आमकां धैर्य आनी गॅरंटी दिता. तें आमचो संतोश. आनी त्या देखून आमकां गॅरंटी दिवचो आमचो बरो गोवळी तो जावन आसा. आनी तें आमी जर आमी पळयता पळय आमी आतां आमी आयकलें ह्या गॅरंटीन आमकां कितें मुख्य जावन आसा देवाचें रायपण. आमचें ती आमकां सोलोन वर्सो जावन आसा राय जावन आसा देव. आनी नव्या आसल्यान तो जेजू क्रिस्त. जेजू क्रिस्ताक बापान धाडलो आमचे वयर रातवट चलोवंक. आनी त्या देखून आमकां जेजू बरो गोवळी. जुवांच्या वांजेलांत धाव्या अध्यान जेजू आमकां सांगता हांव जावन आसा बरो गोवळी, हांव जावन आसा बकऱ्याचें दार, हांव बरो गोवळी म्हज्या शेळयां खातीर जीव दिता, हांव तांकां पोसतां, हांव तांकां सांबाळटां, हांव सांबाळसो मनीस न्हय. ती देवाची गॅरंटी. त्या देखून देवान आमकां आमची जतन घेवच्या ताच्या खाशा पुताकच धाडलो. आनी तो सुपूत जेजू क्रिस्त्या उंड्यार पार हांगासर आमचे मदें आसा, तो आमकां सोदून व्हरता. आनी कितें त्यो गॅरंटी? पयल्या सुवातेर हांव म्हज्या बकऱ्यांक सोदून वेतलो. बाबा भयणी, जिवितान आमी सुकोन पडचें सहज. आमी सकड कितली आमी तिरासनेन जियेल्यार आमी वाट सुकता. आमकां देवान जिविताची एक फलानी वाट दाखयल्या. सुरविल्ल्या काळार पळयता आदाम विवेकस देवान सांगलें तुमी अशें करा, त्या रुखाचें फळ खायनाकात उरलें पर. पूण ताणीच सुरवेर तेंची वाट चुकली. तांचे दोग पूत आबेल आनी कायन तांचे मदें तेच वाट चुकले. कायन वाट चुकलो, आबेलाक जिवेशी मारलें. अशें सुरवेक तावनूच पळयता मनीस वाट चुकता. आनी ह्या वाट चुकल्या मनशाक देव अलक्षाकन सोडिना. देव परत्यान परत्यान मनशाक सोदून वेता, सोदून सोदून ताका फाटीं हाडटा, आपल्या प्रवाद्यांक तो धाडटा. अशें देवाचो मोग म्हळ्यार त्या गवळीपण म्हळ्यार निरंतर शेळयांक सोदून हाडचें, आपल्या गोपान फाटीं हाडचें हिंडाक. दुसरें म्हणटा हांव तांची जतनाय घेतलो. देव आमकां सोदून हाडटा मात न्ही, आमची हर एकल्याची जतन घेता. इंडिविज्युअल एटेन्शन म्हणटा आमी. आमी आमकां घरा भुरगीं आसतलीं पळय मस्त घरांनी, एक एक घरा 7, 8, 10 भुरगीं, 11, 12 भुरगीं आसतलीं आसात. आनी आमी त्या वेळार म्हाका ल्हानपणाचे उडास आसात. आमकां आवय बापायन कितलें जतनाय दिवयेत. 7, 8 जाणां, आमी 8 जाणां आशिल्ले. हांव आमी 8 जाणांक मायन कितल्या जाणांक म्हणजे टेन्शन दिवयेत. आतां जाल्यार पुता भांगरा मोगळा आनी काल्या परत पुरा मुन्नांक आनी करून आमी एक आसचें न्ही देखून ह्या चुकल्या 2 आमकां मस्त टेन्शन दिवन जाता. पूण आमी 7, 8, 10 जाणां भुरगीं आसतना थंयसर जतनाय दिवंक नातिल्ली. पूण तो मोग आशिल्लो. आवय कळटालें एक पूत एक भुरगें सुकोन गेल्यार तें खंय आसा म्हण आवय कळटालें. 8, 10 जाणां 12 जाणां आसल्यार एक सुकोन गेल्यार तांकां कळटालें म्हण तांकां तितली जतनाय आशिल्ली. पूत आतां एक आसलें एकांतलें खंय गेल्यार आवय बापायक कळना थोडे फावटी, तांकां तो गोत्तना ती खंय गेल्या म्हणून. कारण तशी परिस्थिती आज. देखून देव म्हणटा हांव तुमची जतनाय घेतलो. देव आमची जतन घेता. तिसरें आमकां देव हांव ताका निवारतलो. कश्ट विघ्न हांव ताका निवारतलो, सोडिना. कश्ट विघ्न वरयल्लें जाल्यार हांव तांचेर दोळो वता, तांचे सोडोवन हाडटा. बऱ्या गवळ्याची ओपार आमी आयकल्या लोकांच्या वांजेलांत. बरो गवळी सुकून गेल्यार शेळयेक सोदता, खांट्या झटकुणांतलें ताका सोडोवन हाडटा मोगान. आपणाच्या हाताक पांयाक गाय जाता ते लोकीन लेखिना तो आपली रिस्क काड घेवन बल्पे बंतुनी देगेन एटॅक करूंक आसल्यार तो भियेना, वचून त्या बकऱ्यांक सोदून हाडटा. तें बऱ्या गवळ्याचें मोग. हांव ताका निवारतलो. आनी मुखली गॅरंटी हांव ताका राष्ट्रा मदलें भायर काडटलो. आमकां एक जिवंक फावो तो जागो देव आसा करता. म्हळ्यार आमी जाणा परकी राष्ट्रांत आमी आमी त्या राष्ट्राचे जायना, ते आमी परकी जाता आनी परक्यांक थंय परमनंट आमकां खंयची ना अभद्रता आसा. आमच्याच गांवांत आमी पळयता बायलांक आमी कशें ट्रीट करता हांगासर. आमच्याच देशांत आमी परकी म्हणटा थोडे पुटी अशें न्हय, ते ना भद्रती ना. पूण देव सांगता हांव तुमकां राष्ट्रा मदल्या काडटलो, तुमच्या स्वंत गांवाक काडटलो आनी वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो. हांव वाट चुकलेल्या पाटी हाडटलो. एकल्या वाट चुकल्याक हांव पाटी हाडटा. वाट जाक्यवाक जेजून पाटी हाडलें, समारेचे स्त्रियेक जेजून पाटी हाडलें, सिमांवच्या घरात थंयसर सोम्याच्या पांयांचेर रडून दुकां गळोवन ते पोसुल्ले त्या स्त्रियेक पाटी हाडलें. जायत्या पातक्यांक सोम्यान पाटी हाडले. वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो. हांव तांकां एकठांय करतलो आनी काश देशांत हाडटलो. हांव ताका एकठांय करतलो. आमी जावन शिंपण पडल्या वेळार आमकां बळ ना, आमी शिंपडून पडल्यार आमकां कांय करूं जायना. आमी सगळे हाताक हात दिवन एक आसा जाल्यार आमकां थंय धैर्य आसा, आमकां सपोर्ट आसा, आमी घट्ट आसा. देव आमकां देखून आमकां शिंपडून पडून सोडिना. देव आमकां सांगता दवरता. भाव भयणीनो व्हडलें मिशीत रे आमकां देव खंय सांगता दवरता? येवकारिस्तान उडास दवरा. आमी सगळे शिंपडून पडटा पूण आमी उंड्या रुपाच्या जेजू त्या मिसाच्या बलिदानाक आमी सांगत येता. सगळी फिरगज, सगळी फिरगज आमी सांगत येता. सगळी पवित्र सभा जेजू ते सांगत येता. देव आमकां एकठांय करून दवरता आनी इस्रायलाच्या दोंगरा पालक्यांनी हांव तांकां सर येतलो. आमकां दिवचो जागो इस्रायलाच्या दोंगर, इस्रायलाच्या दोंगरा पालक्यांनी म्हळ्यार तो दुदान आनी मोवान वाडसो गांव, कांय उणें पडनातलो गांव. देव आमकां कांय उणें पडून सोडिना. आमची दोंगरा पालकी म्हळ्यार देवाच्या हाजीरपणांत आमी जियोवचें, आमकां कांय उणें ना. आमी संवसाराची चिंता करिना, आमकां टेन्शन ना, कंत ना. देव आसा, धैर्य आसा. असल्या परिस्थितीन आमकां देव जिवंक करता आनी हांव ताका सोरोव दितलो. आमकां खावंक उणें पडचें ना कांयच. हांव विशेव तांकां दितलो. आमकां रेस्ट दिता देव, सगळी दिता. पिडेस्तांक घट करतलो, गायेल्ल्यांचे गाय हांव बांदतलो. देव पळय देवाची जतन मेडिकल आमकां ट्रिटमेंट ती आसा. पळय हर एक आमच्या काळचे गाय देवान ते गूण केल्यात. कशें आपल्या आमलीक रक्तान जेजू आमच्या गाय पर्यान गूण करता. पिडेस्तांक घट करतलो. आमी दैरादीक जातले, आमी बरें जातले. आमचे तो दोळो हांव ताजे दोळो दवरतलो. आमकां तडे पटी आमचें जतन घेवचें कोणी आसना, पूण देव सांगता हांव तुमचेर दोळो दवरतलो. रात आनी दीस तुमी कांय कंत करची म्हजी म्हणली कोणी नात म्हूण कंत करूंक ना. हांव तांकां न्याय नीत करतलो आनी सोलोवन उरतलो. भाव भयणीनो असली एक गॅरंटी सोम्यान आमकां दिल्यात. आमी कितली भागी जावन आसा. सोम्यान असलें एक आमकां धैर्य दिलां आनी त्या देखून आमी सगळीं आज ह्या घडये देवाक आमकां आज समर्प्या. येदें व्हडलें घेद आमकां बासावणी दिल्या देवाक आमी संतोशान आमी अर्गां दिवया. आमचेंच जिवीत ताका समर्पया. सोम्यान जेजू आमी आज तुज्यो पर्ज, आमी तुज्यो शेडयो, तूं आमचो गवळी, तुज्या हाता खाल आमकां सांबाळ. तुका आज आमी आमकां समर्पिता. तुज्या कृपेन आमकां तूं भर, तुज्या सत्तेन आमकां तूं भर. आमकां तुज्या हातांत तूं घे. आमचे गाय तूं भान गूण कर. आमची गंध बेदराय पयस कर. आमची सोलवणी आमचे तावन कान वडय. कश्टां नश्टांत आमकां सुटका दी. खंती बेजारांतले आमकां निवार, आर्थीक संकश्टांतले आमकां निवार, पातकांतले आमकां सुटका दी, ताळण्यांतले आमकां निवार, आमचे भोंवतणी दुस्मानाच्या हातांतले आमकां निवार, आमचेच भितरल्या आत्मीक दुस्मान आमकां निवार. आमचें जिवीत पवित्र कर. तुज्या कृपेचो शिवर आमचेर वत. आमी शेम तुज्यो शेळयो दैरान आनी मोगान तुज्या गोपान जियेशें कर. आमी ताजे लागीं मागया, गीत आमी गावया आनी आमकांच सोम्याच्या हातांत आमी ह्या घडये दिवया. गोवळ्या म्हज्या सोम्या सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या तुका सोम्या गवळ्या म्हज्या सोम्या तुका सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या तुका किरकोळ रस्ते म्हाका वचूं मासारतान तुज्या म्हाका पोसलो सर्गे काणान म्हाका दादोस केलो सोम्या गवळ्या म्हज्या सोम्या तुका सर्गी काणान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या तुका सोम्या तुका सोम्या तुका. ह्या घडये बऱ्या गवळ्या कडेन आमी मागया प्रत्येक तरेन थोड्या इराद्यां पासत मागया. देवाचें उतर सांगता, हांव तुम म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून वेतलो आनी सुकून गेल्ल्या फाटीं हाडटलो. हांव म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून वेतलो आनी म्हज्या सुकून गेल्ल्या बोकऱ्यांक फाटीं हाडटलो. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सुकून गेल्ल्या शेडयां पासत मागया. जायतीं जाणां वाट सुकलेल्यांचो उडास करया. पवित्र सभेन वाट सुकलेल्या सक्कड गवळ्यांचो उडास करया. जायते गवळी जेजून आपल्या जाग्यार नेमलेले, जावं पुरो बिस्पो, जावं पुरो याजक, जावं पुरो धार्मीक, जावं पुरो लायक मुखेली गवळ्यांच्या जाग्यार तांकां नेमल्यात आनी कोण सक्कड वाट सुकल्यात. तांच्या जिवितान देवान दिल्ली वाट सोडून तांच्याच वाटेन वेतात. बोकऱ्यांची जतन घेवच्या बदलाक आपल्या स्वार्थान भरल्यात. आपलेंच चिंतून ते स्वार्थी रितीन बोकऱ्यांची अलक्ष करतात. असल्या हर एका गवळ्यांनी फाटीं येवचे खातीर तांची जबाबदारी सांबाळचे खातीर मागया. हाचे संगता मागया आमी प्रत्येक रितीन कुटुंबा जिवितांत भावार्थ सांडिल्ल्या पासत कितलींशीं जाणां आपल्या कुटुंबा जिवितांत वाट सुकल्यांत, काजारी बेसाच्या जिवनांत वाट सुकल्यांत, कापले आवय बापायच्या कायद्यांनी वाट सुकल्यांत, भुरग्यां बाळांक सांबाळच्या वावरांत ती वाट सुकल्यांत आनी हाचे वरवीं तांची भुरगीं त्यास वायट वाटेन चलोवंक कारण जालां. कुटुंबांत एकवट ना जाला, समाधान ना जालां. असल्यानी फाटीं येवच्या खातीर मागया. जायतीं जाणां वायट संवयेक सांपडल्यांत. आमाल पिवणें, ड्रग्स आनी स्कांदलाची जिणी जिवचें, फ्री लायफ या लिवींग रिलेशनशीप, लग्ना सक्रामेंत ना, असल्या सडिलायाच्या जिवनान जिवच्या खातीर मागया. तांच्या जिवितांत तांणी सुकोवन गेल्या त्या वाटेंतले फाटीं येवन सोम्याच्या इंडाक येवन सोम्याच्यो शेडयो जावन जिवचें. जायतीं जाणां राग, हंकार, गर्वान जियेतात. संवसारांत आपलोच म्हण चिंतून जाय तशें संवसारांत चलतात. राग, द्वेश, अहंकार, बारीकपण असल्या वातावरणांत ती जीवन आसात. मागीर आमी सोम्या कडेन, सोम्या असल्यांक तूं फाटीं हाड, हर एकल्यान फाटीं येजे सोम्या, तुज्या हिंडांत येजे, तूं बरो गवळी, तुज्या हिंडान केदिंगस आमी वाट चुकोवंक नजो. जावं संवसारांत दैत्य रितीन आज वायट वाटो आसा सोम्या, आमकां बाचाव कर. आमी सगळ्यांनी पाटी येवचे बरी आमकां तूं बोळ दी. सुकोवन गेल्ल्या सगळ्यांक तुज्या कृपेच्या बळान तूं फाटीं हाड म्हूण जेजू आमी तुजे लागीं मागता. सुकून गेल्ल्यो शेळयो आमी सर जावन आसा, तुज्या आदाराचेर सोम्या पातयेवन आसा. भक्तीन तुजे लागीं सोम्या आमी आयल्या, सर्वेस्पोरा देवा तुजो आदार मागता. मागया आमी प्रत्येक रितीन आतां सो देवाचें उतर सांगता, हांव ताची जतनाय घेतलो. कश्टांत आसल्या पासत मागया. जबार जाणां आज कश्टांत आसा. थोड्यांक तांचेंच म्हणलें घर ना रावोंक, थोड्यांक तांचेंच म्हणलें एक स्वंत हें कितें बिडार म्हणलें ना. जायते जाणां भाड्याच्या घरांनी आसात, जायत्या जाणांक तांचेंच म्हणल्यार कांय दवरलें ना. दीस पडतें तांच्या खर्चा खातीर वावंड काडी जाय. एक दीस काम करना जाल्यार दुसऱ्या दिसा पयशे नात. कितल्याश्या घरांनी आवय बापूय बिरमोत भुरग्यां खातीर कश्ट येतात. घरांत कांय ना, दुर्बळ काय, भुरग्यांक इस्कोलाचे फीस भरूंक पयशे नात. थोडीं जाणां अनाथ आश्रमांनी आसात, थोडीं भुरगीं आसता तांची जतन घेवची कोणी नात. असल्या रितीन तीं कश्टांत आसात. थोडीं मस्तू अर्थ त्या विघ्न अनवराक सांपडल्यांत, आपली मुली कोणी नात. थोडीं प्रायवंतां प्रायवंताच्या घरांनी आसात, तांची कुटुंबांनी तांकां सांडलां, भुरग्यांनी तांकां सांडलां. ह्या सर्वांक तांकां देवाची कृपा मागया. जेजून सांगली त्या देवा प्रवाद्यान सांगली उतरां, हांव तांची जतनाय घेतलो. इजेकेल प्रावदी मार्फत देव सांगता, देव तांची जतन घेवन दी. सोम्या असल्यांक तुका समर्पीत हांव, तांची तूं जतन घे, तांकां तूं राख आनी सांबाळ. तांची सोम्या तुजी पर्व तूं घे आनी ताका राखून व्हर म्हूण मागता हांव. कश्टांतल्यान येया, वसन भोगतेल्यान येया, दितलो विशेव हांव तुमकां. मागीर आमी प्रत्येक रितीन देवाचें उतर सांगता, हांव तांकां देश तांच्या देशांत हाडटलो, इस्रायलाच्या पालख्यांनी चलयतलो. मागीर आमी भारत देशा पासून आमचो देश देवान आमकां फावो केल्लो देश हो आमचो देश. ह्या आमच्या देवा देशांत आमकां परकीपण भोगूंक मेळचें नाका. ह्या दिसांनी चलोवंक असो चुनाव बऱ्या तरान चलोवन दी. मनशांनी पार्थ पळयनासतना बऱ्या व्यक्तींक विसून काडूंक, कोणाच्या प्रभाव वळख जायनासतना बऱ्या चुनावांत बऱ्या व्यक्तींक विसून काडूंक, बरो सरकार विंचून काडूंक, लोकांच्या मतीक उजवाड मेळच्या खातीर मागया. खंयच्याच प्रभावाक तांणी वळख जायनाशें, स्वार्थ पळयनाशें, बगार सगळ्यांक सांगता, सक्कड धर्माच्यांक, सक्कड पंगडाच्यांक, सक्कड वर्गाच्यांक हो देश आमकां म्हणलो भोगचे. देवान आमकां दिल्लो आमचोच देश, इस्रायला परजे भोगले बरी आमचो स्वंत देश. मगळा सुम्यान जेजू भारत देशांत ह्या दिसांनी चलच्या चुनावाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. खंयच्याच वायट प्रभावाक सोम्यान जेजू थंयसर आसपाक मेळनाशें कर. कोण खंयच्या रितीन सोम्या लोस दिवन गी वायट ह्या लोकांक बनावन गी तसल्यांक तूं मोती उजवाड दी. वायट वाटांनी मुखार येवंक कोणाकय सोडिनाका सोम्या. सदांच्या वाटेन हर एकल्यांनी चलोवंक, हर एकल्यांनी प्रामाणीकपणान तसो वोट घालूंक आनी बऱ्या व्यक्तींक वोट घालूंक. कोणेय ह्या चुनावाचेर प्रभाव घालिना जावंक, वत्तड घालिना जावंक, धर्माचे पंगडाचे खंयच्याच पंग ह्या खंयच्याच रितीचे वत्तड थंयसर येनाशें स्वतंत्र रितीन हो चुनाव चलोवन व्हरूंक सोम्या तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता हांव. राख आमकां तूं, राख आमकां सोम्या, राख आमकां तूं राख आमकां सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी तूं आमचे संगी रावून राख आमकां तूं राख आमकां सोम्या. देवाचें उतर परत्यान सांगता, गायेल्ल्याचे गाय हांव बांदतलो, बरें आसल्यांचेर घट आसल्यांचेर हांव दोळो दवरतलो. सोम्या दोन इरादे हांगासर भेटोवन दिता हांव. पयल्या सुवातेर तुजो दोळो ह्या पृथ्वीचेर दवर. ह्या दिसांनी उदकाचो तत्वार सोम्या आमी भोगून आसा. पावस ना, उदक ना आनी थोड्या जाग्यांनी कांयच उदक ना. पिवच्या उदका खातीर पर्यंत कश्टोन आसा सोम्या. असली परिस्थिती आसा. भूंय सुकून गेल्या, कांयच उदकाची शेळ ना. सोम्या मनशाचेर तुजी काकूळ तूं दाखय. उदक नासतना आमकां कांय करूंक जायना सोम्या. ही पृथ्वी जिवाळ दवरीचे जाल्यार उदक आमकां जायचे. मनशांनी मन जातींनी जियेचे जाल्यार आमकां सोम्या उदक जायचे. सोम्या काकूळ तूं कर. ह्या दिसांनी बरो पावस आमकां धाड. मुखल्या दिसांनी आमकां पावस दी सोम्या. खंयच्याय रितीन आमकां कश्टां नश्टां वळख जायनाचे बरो पावस येवन पृथ्वी भिजोवन दी. पृथ्वींतली झाडां मन जाती मनीस सगळी जिवाळ व्हरून दी सोम्या. काकूळ तूं कर आनी उदकाचो तत्वार आमचे तो कान उडय. आमी राख म्हूण मागता जेजू सांगता आस सोम्या. पिडेस्तां खातीर मागता तुजीं उतरां गायेल्ल्याचे गाय हांव बांदतलो. वय सोम्या कितलींशीं पिडेस्तां आसा, थोडीं आस्पत्रेंत आसात, थोडीं घरांनी आसात, मुस्तदाना कश्टांनी आसात, माऱ्याकार पिडेन वळवळतात. सकाळी एकली भयण म्हज्या लागीं फोन करून सांग लागली, फादर तुमच्या आराधना वेळार मागा म्हज्या पतीक कॅन्सर, ताका ब्लड कॅन्सर, मुस्तो रगत जाय जेमळां. आमी दुबळी मनशां, खंय तांव रगत हाडचें आमकां कोणाचे कॉन्टेक्ट नात आनी आमचे कडेन पयशे नात. काल घरचें कळना, आमकां वाटच गोत्तुना, देव कळना. सोम्या जेजू कितलीं जाणां आसात असलीं, कितलीं जाणां पिडेन वळवळटात, कितल्या जाणांक पिडे ट्रिटमेंटा पयशे नात, कितलीं जाणां तांच्या पिडे वरवीं तांकां मोतीचें समाधान ना, कुडीची भलायकी ना, कितलें गूण मोकात केल्यार गूण जायना, काम करूंक जायना, निराशा निराशा चलवणी. ह्या पिडे वरवीं काळोख काळोख जिवनांत आसा एक कोण जीव जिवानच थोडे फावटी कश्टां जालां सोम्या. काकूळ तूं कर. सक्कड पिडेस्तां तुका भेटोवन दिता. घरांनी वळवळटल्या पिडेस्तां तुका भेटोवन दिता. प्रायवन पिडेस्तांक तुका भेटोवन दिता. मारेकार पिडे कश्ट जाल्यार तुका समर्पिता. मरणाचे तणीर आसल्यार तुका समर्पिता. निरंतर त्यो सदांच्यो पिडा म्हणटा तांकां आमी समर्पिता. जेजू काकूळ तूं कर. तुवें पिडेस्तांक गूण केल्ली, तूं सगळ्यांक गूण करताय. आमचे गाय तूं गूण करता म्हण तुवें सांगलाय. तुजेर आमी भरवंसो दवरता जेजू आनी तांकां समर्पिता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी करता तुका. बऱ्या गवळ्या कडेन आमची तेसांवां ह्या घडये भेटोवन दिया भाव भयणीनो. दैतीन तेसांवां हांगासर म्हज्या लागीं मागोवंक आयला. ताच्या सांगता तुमचीं सगळीं तेसांवां भेटोवन दिया. मागा जेजू कडेन. बरो गवळी जेजू कांय आमकां गुणे करिना, आमचो भरवंसो फट करिना. त्या सोम्या कडेन आमी पातयेण्यान मागया. आमचो सोमी खंडीत जावन दितलो. तो पोटी भरवंसो आमकां दिना. तो कितें सांगलां तें करता. त्या देखून ताजेर भरवंसो दवरून आमची हर एक तेसांवां तुमची तुमच्या घरांत कुटुंबांत कोणा खातीर मागचे, तुमच्या वाड्यांत शेजारा कोण तुमी मागोवन सांगलां सगळ्यांचो उडास करा. आमच्या मागणी आमी सांगता म्हणटना बळादीक तें जावन आसा. कित्याक जेजू आमची मागणी आयकता. ताजी सुत्रां आमी उडलता आयकली, ताज्यो भासवण्यो तुमी आयकल्यो. हर एक भासवणी आमकां धैर्य दिता. आमची मागणी खंडीत जावन आयकता म्हणल्यार आमकां भोगता. त्या देखून आमी सक्कड तेसांवां ताजे मुखार दवरया. एक भाव आपलें हॉटेल बिजनेस सुरू केल्लें, बऱ्या हातान चलोवंक मागता. नवेंच आरंभ केल्लें तें देवान आशिर्वाद करूंक बऱ्यान चलोवंक तो मागून आसा. कुंदापूर तावन प्रमिळा म्हणली भयण आपल्या एकल्या पुता परिक्षा आसा ती बऱ्या हातान पास जावंक आनी एकल्या पुताक बरें काम मेळोवंक मागता सोम्या तिजी काकुळट कर. एक भयण आपलो पूत बरें शिकनातलो मागोंक सांगिल्लें हांगासर आतां बरें शिकून पास जाला आनी देवाक अर्गां दिता मात न्ही तो पूत आतां सेमिनारीक भरती जावंक चिंतून आसा त्या देखून ती देवाक अर्गां दिता बरो याजाक जावच्या पासत मागोंक विनंती करता. एक भाव लुकेमिया पिड्यान कश्टून आसा मस्त रागास जाय खर्चाकी पयशे नात आपणा लागीं कांय नात पतीन आनी पती तो वाट ती देवान वाट दाखोवंक मागतात बरी भलायकी मेळोवंक मागतात सोम्यान तांची कागद कर. एक भावान आपलें घर बांदलें घर बांदूंक दवरलां तें बऱ्या तरान जावंक आनी ताका एक लोन पास जावचे खातीर मागून आसात सोम्यान तांची कागद कर. एक भयण तिची आवय हुशार ना जेवंकी समान जायना ती बेगीन बरी जावच्या पासत ती कुटुंबाची मागून आसात तांची कागद कर. एक बोंदेल एक भयण तिच्या हाता पांय सोलोवंक बोळ नासतना मस्त कश्ट जाता घरा भितर पण सोलोवंक धांव दी सोम्या सोम्या तुजी काकूत मागता तुजी काकूत कर. एक भाव आपल्या मनशांत आपणा विशांत आसची सूख समजणी पयस जावंक आनी राजी जावंक मागता ती सूख समजणी एकामेका पयस जाल्यार ताणें आमी परत्या सांगत जे म्हणली भोगणां तांची ती आसात सगळी सूख समजणी नितळ कर म्हूण ती मागतात. गोंया एक भयण आपल्या पतीची भलायकी बरी जावंक पार्शियल स्ट्रोक ताका जाला तो बरो जावचे पासत ती मागता आनी बेगीन ती भलायकी फाटीं दिवचे खातीर सोम्या काकूत कर म्हूण मागता तिची काकूत कर. आनी एक भयण तिच्या पती तावन कांय आदार ना तो शिकपार आसा पूण कितेंय फोन मॅसेज कांयच ना साबार म्हयने जाले कंगाल जाल्या पतीन भुरग्यांक घरा कस खर्च चलोवन म्हणजे कश्टांत आसा पतीच्या मदीं उजवाड मेळोवंक मागता. एक भाव एका मनशान आपल्याचे पयशे व्हेल्ले ते साबार वर्सां जालीं जाल्यार आनीकय पयशे फाटीं दिना बरें मन करता ताचे पयशे फाटीं दिवचे खातीर तो मागता ताची कागद कर. एक भाव मस्त पियोवन आसा आतां पिडेंत आसा तो बरो जावंक आनी आमाल पिवन सोडोवंक कुटुंबाची मागून आसात. एक भयण दुबाय आसा गांवांत तिचो पती मस्त पियेता पयशे आसता सगळे विबाड करता आनी ताजी बरी ताजी बूद बरी जावच्या खातीर ताजें परिवर्तन जावच्या खातीर मागता सोम्यान ताजी काकूत कर. बोनेल एक भयण तोंडांत एक ट्युमर जाला सर्जरी जावंक आसा बऱ्या तरान तें सर्जरी यशस्वी जावन गूण जावच्या पासत मागता. एक भयण दुबाय आसा तिच्या गर्भकोशान तिश्ट जाला तें बऱ्या तरान ऑपरेशन नासतना गूण जावच्या पासत मागून आसा तिची काकूत कर. बोनेल एका भावाची डायवोर्स केज बऱ्या तरान ती इत्यर्थ जावंक म्युच्युअली इत्यर्थ जावंक मागून आसात सोम्यान तांचेर आशिर्वाद घाल. निलिमा जॉयल ह्या जोड्याक काजार जावन 13 वर्सां जालीं भुरग्याच्या देण्याक ती पसून निरंतर मागून आसात सोम्या तुजी काकूट मागतात एक आशिर्वाद तांचेर घाल आनी ह्या कादारे जोड्याची जिवीत फळादी कर भुरग्याचें देणें तांकां फावो कर. एक भयण आपल्या भुरग्यान बरें करून शिकोवंक पास शिकोवन पास जाल्ल्या खातीर अर्गां दिता अर्गांनी उगलाप तुका सोम्यान जेजू. जिता म्हणली भयण एक एओर्टीक म्हणलें एक बॉल्व लिकेज म्हणल्यार एका पिड्यान कश्ट जाता बरी जावच्याक पासत ती मागता सोम्या ह्या पिड्यान तावन तिका सुटका दी. तशेंच तिच्या दुयेन हर एक सब्जेक्टान बरें मार्क्सान पास जावंक ती मागता. प्रिया म्हणली भयण निरंतर पोटान दुखीन वळवळटा तरणाटी ती ट्युमर आसा म्हूण डॉक्टरान सांगलां हें बऱ्या तरान डायग्नोज ऑपरेशन जावन बरी भलायकी मेळच्या पासत तिचें भविश्य बरें जावच्या पासत मागता. एक कुटुंबाचो वडील घरांत सगळ्यांक त्रास दिता ताचेच वाट्यान चलोवन आसा मागण्या ती असक्त ना पयशांचोच मोग आनी घरांत सगळ्यांचें जिवन कश्टांचें करता तो परिवर्तन जावन घरांत सगळ्यां कडेन मोगान जिवंक कुटुंबाची सोम्या मागून आसात ताजेर आशिर्वाद घाल. काटी पडल्या का भयणीचें डिप्रेशन गूण जावंक तांचो जागो बऱ्या मनान विकून वचूंक तिच्या दुयेचें कॅन्सर गूण जावंक ती मागता सोम्यान तुजी काकूत कर. आमच्या फिरगेचे एका भावाचें कॅन्सर पिडा गूण जावचे पासत ताच्या कुटुंबाची मागोवन आसात. सोम्या त्या भावाचेर आशिर्वाद घाल, ताच्या पिडेंतल्यान गूण कर. एक भयण कठीण पाठ दुखेंत वळवळटा, सबार दिसान तिका पाठ दूख गूण जावंक सैकना. सोम्या ही दूख पाठ दूख गूण जावंक आशिर्वादीत कर. आमचे इरादे आमी भेटोवन दिवया, आमच्या सगळ्यांचे आमचे देसांव आमी भेटोवन दिवया. आमच्या पिरगजेन त्या सर बोटीकारांच्या इराद्यां पासून विशेष रितीन मागया. न कश्टां नासता ते ताका राखचे खातीर आमी मागया. आमचे सर्व भुरग्यांक ह्या दिसांनी परिक्षा आसा, कोण कोण परिक्षा बरयतात आनी की आसा डिग्रीच्यान तांचे पासत मागया. हर एकल्या बऱ्या परिक्षा बऱ्या तरान धांवच्या पासत पयल्या कुमगाराची भुरगीं तयार करना आसात. त्या पयल्या कुमगाराच्या भुरग्यांक आमच्या मात न्ही सक्कड आमच्या देश हर एका हर एका घरान त्या पिरगजांनी ल्हान पवीत कुमगार काण घेवच्या भुरग्यांक पासत मागया. इलेक्शना बद्दल परत विशेष रितीन मागया. सगळ्या आमच्या देशी आनी पवित्र आनी एका लोकांनी आनी क्रिस्तांवांनी विशेष जावन इलेक्शनां निग्लेक्ट करिनासतना सगळ्यांनी वोट घालचे पासत आमी मागया. दिंबेर पडया आनी सोम्याचो आमी स्तुती करया. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 येशू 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 आराधना. Jesus, Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, आमी तुज्या मागता. जेजू सर स्वामी जेजू सर इरादे आमी तुजे मुखार दवरता. जेजू आमची काकूत कर. जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर. Jesus, son of David, have mercy on us, Lord. Lord, have mercy, Lord, grant all our grant request. Lord, your offer intention, Jesus, मैं काराधना हर एक आमची इरादे जेजू तुझ्या आमी लेखतान अभिषेक कर. Jesus, heal us, heal us, Jesus, and touch, Lord, touch and take away every bondage of sin and Lord, Jesus, through all the evils and Jesus, take away, Jesus, heal and touch and heal, Jesus. We believe and trust in you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. हे देवोडा sacramenta साष्टांगनामा करूया. पूर्विल्ल्या त्या रूपा पोतला नव्यो रिती आदार्या. सोलबोल वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या. जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुतीसा. पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्या करसिता. तुका दोगांयच्या स्पिरिता समासमी नावाटा. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा, आमची सक्रामेंत काल तुज्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडला. तुजे सोडवणे सफळ सदांत आमचे ते आमी भोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र विस्तारांक आमी मान करूंक आमकां दयन पावो कर. जो जेतान रात करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुनी मुजो गोळी कितेंच म्हाका उणें सुमी संगी आसतना भिरान म्हाका ना.